जुदेवानी जेजूक म्हणलें, केन्ना पर्यंत तूं आमकां दुबावान दवरतलोय? तूं क्रिस्त जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून प्रतिपाळ केलो, तुमकां हांवें सांगलां आनी तुमी सोत मानिनात. म्हज्या बापाची नांवी हांव कोत्तां ती कामां म्हजे विशीं गोवाय दितात, पूण तुमी सोत मानिनात. कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतले न्हय. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. आनी तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां आनी ती कदीच इबाड जावचें नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यात. तो सोगटा परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली तांकां कोणाच्यानूच काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. पळय बाबड्यानो, जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, आमचो देव. तो आमचो गवळी, आमी ताच्यो शेळयो, आमी ताची मेंढरां. आनी आमी ताचो ताळो आयकता जाल्यार ताच्या उतरां प्रमाणे आमी चलूंक जाय. आनी ताच्या उतरां प्रमाणे तर आमी चल्ल्या जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत फावो जाता. कोणूच आमकां जेजू कडलीं काडून व्हरूंक जायना. कित्याक आमी ताच्या उतरां प्रमाणे चलता, ताचेर विस्वास ठेवता. म्हणटच आनी कोणाचेर विस्वास दवरचे न्हय, पूण जेजूचेर आमचो विस्वास दवरुया, ताच्या उतरां प्रमाणे चलुया आनी सासणाचें जिवीत आमी जळोवंक पावतले.